प्रिंट मिडिया तशेंच इलेक्ट्रॉनिक मिडिया देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आयज जर मेजर प्ले केला, आयज ह्या स्टेजीर आमी जर बसल्या जाल्यार तेजे श्रेय आयज तुमकां वयता. कित्याक हांव एक सिव्हिल सोसायटीच्यान येयल्लो भुरगो, जेणे हे 2 वर्सां खूब कितें सोंसलें. तेन्ना गोंयांत पळयता आसतना एक काळोख दिसतालो सगळे कडेन, कोण आसा काय म्हण आमकां. गोंय राखपाचें काम कोणाचें? राजकारण्याचें. राजकारणी खंय तरी ना ते दिशेन भटकोंक लागलेले, कोणूच नासले त्या टायमाचेर. हे सिव्हिल सोसायटीक तुमी आदार दिलो, खंय तरी हो आवाज एक सगळ्या खंयच्या पोमुर्फा म्हण, बोमा म्हण, खंयचे डबल ट्रॅकिंग म्हण, आनी खंय म्हण, हे जाग्यांच्यान जेन्ना आवाज उठोवंक लागलो तेन्ना तुमी प्रिंट मिडियान इलेक्ट्रॉनिक मिडियान खंय तरी एक लोकांक जागृत केले आनी तो एकवट आयज एलायन्साच्या रुपान खंय तरी गोंयान उबो जालो. आनी आयज ह्या राजकारणाक आमी दाखोवन दिल्ले आसा, जेन्ना गोंयकार उठ्ठा तेन्ना तुमकां तेका सांबाळपाक खूब त्रास जाता. आयज आमचे हे आयज सगळ्यांनी हांगा उलयला, पूण आमचे हे युद्ध हांगा सोंपलेले ना. आयज हेजी सुरवात जाल्ली आसा. हे राजकारण्यांनी हेजो अंदाज घेवपाक जाय. आयज हे जे एलायन्स जाला आनी हे जे लोक आयज भायर सरलेले आसा, हे गोंय राखोवंक भायर सरलेले आहा, राजकारण करूंक न्हू. आयज कॅप्टन विरेडो सर आमचो निवडून येयला, तो दाखोवन दितलो एमपी हो कसो आसता तो. कितलेशेच वर्सां आमी एमपी पळयले आमचे, पूण आमचो कॅप्टनाचेर आमकां विश्वास आसा. जो आमी लोकांनी धाडलेलो आसा तो कॅप्टन आयज आमकां गोंयांक दाखोवन दितलो राजकारण एमपीचे कशें आसता ते. हे अवश्य आमकां गोंयकारांक पळोवंक मेळटलें आनी हे गोंय आमचे हेजे फुडें आमी राखतले सगळे. तशेंच हांव आयज आमी सगळे सालसेतकारांक म्हणटा, पूण आयज प्रत्येक गोंयकार निस्वार्थान हे राजकारण आमी केन्नाच पळोवंक नासले असले. आयज जे वोटींग जालें, हे इलेक्शन जे जालें ते आमी प्रत्येक मनशान आमचे म्हणून इलेक्शन हे लढलें. प्रत्येक गोंयकारान वांटेकार जालो हे इलेक्शनाक. हे गोंय आमचे, गोंय आमी सांबाळटले आनी वोट मारलो आमी गोंयांक मारलो. आयज राजकारण्यांक मारूंक ना. जे कोण पळय हे जाले, जे आयज आमी खंय तरी कमी पडटा जाल्यार ते खंय जे लोक पळय राजकारण्याचे आयकून जे मतां मारता तेज्या खातीर आयज आमी फाटीं उरलेले आसा. ते खंय तरी पयस करपाची गरज ही आमचे सिव्हिल सोसायटीचे हे एनजीओ कडेन आसा. मागता सगळ्या कडेन ही वाटचाल जी आसा ती बऱ्या दिशेन व्हरपा खातीर आमी प्रत्येक जाण झुट्टले. आनी हांव मागता देव बरें करूं म्हणटा, जे लोक आमचे भायर आसा लंडन UK हांगा ते सायडीच्यान, तेंचो आमकां फक्त मोगूच पुरो. जो मोग तेणी आमकां दिल्लो आसा ह्या थोड्याशा वेळान आनी थोड्याशा 6 म्हयन्याच्या कारकिर्दीन जे कितें आमी उठाव केलो ह्या गोंयांत, तेजे सगळे गोंयकार साक्षीदार आसात. तेजे वांटेकार सगळे गोंयकार आसा जेणी हितून भाग घेतलो. आनी प्रत्येक सिव्हिल सोसायटीचो मनीस आनी जे NGOs आसा तशेंच हे राजकारणी, बरे राजकारणी आसा गोंयांत. हे आमी दाखोवन दिल्ले आसा. विजय बाबा सारको, वेंजी बाबा सारको, तो सगळ्यांनी नांव घेयना. सगळे जे आयज झुटले हे गोंया खातीर तांकां हांव सल्यूट करता. आनी ते आमकां राखतले म्हणून आमी आस धरता. आनी हेजे फुडें आमकां गोंयांक बरे दीस येतले. देव बरें कर.